बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. तुझी सासनीक आणि माप मेजापनातली योजना हांव आराधिता. तुझ्या मोगान सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका शरण जाता. जेजू, म्हज्या दैवीक सडवंदरा सवय मेळोवन म्हज्या सगळ्या जिविताचो सॅक्रिफीस हांव तुका समर्पिता म्हणटा सान जेम्स अल्बेरियोन. मुगाळ भाव भयणो, आज आमी भगवंत कॉस्मोस आनी डेमियन दोग रक्त साक्षी तांचें स्मरण करता. तांचे सवय मेळोवन संगता मेळिल्ली आमी सर्वां आमच्या सुमयाक आमच्या सडवंदराक आराधन करया. त्रिएक देवाक आमी नमान करया. गवया आमी गीत A4 पेज 21. देवा बापा आराधन तुका. देवा बापाक आराधन करया, जेजू सोमियाक नमन करया. देवा बापाक आराधन करया, जेजू सोमियाक नमन करया. पवित्र आत्म्याक आमी नावाडया, पवित्र आत्म्याक आमी नावाडया. त्रिएक देवाक हसून वाखण्या, त्रिएक देवाक हरसून वाखण्या. देवा बापाक आराधन करया, जेजू सोमियाक नमन करया. देवा बापाक आमी मान करया, जेजू क्रिस्ताचे नाव गावया. पवित्र आत्म्याक आमी गासोया, पवित्र आत्म्याक आमी गासोया. त्रिएक देवाचो मोग करया, त्रिएक देवाचो मोग करया. सुमया, तुझ्या सरपणांत आमी आसा. ह्या वर्त दिसा तुवें समकां तुझ्या सरपणांत हाडलाय. तूं आमकां मेळचे खातीर, आमकां आस्कुरपेन भरचे खातीर. तशें तुवें कॉस्मोस आनी डेमियन रक्त साक्षां तुजी वर्ती करपा दिली. तुका साक्ष दिवं, तुजे खातीर जियोंक आनी मरोंक, तुजी महिमा आनी परगड करूंक सुमया. आज आमकां त्या स्कुरपेन तूं भरताय. तूं आमचे थंय आसाय, जियेताय, वस्ती करताय. तुज्या सरपणान थोडो वेळ कुर्सूंक सुमया तुवें आमकां सांगत हाडल्या. त्या मोगान कृपेन आमकां तूं भर. तुका जावं मान, तुका जावं महिमा सुमया. आमचे थंय आमस्मेस थंय आतां आनी सदां सर्वदा. बापा बापा नमान तुका. बापा बापा नमान तुका, जेजू सोमिया होगळा तुका. बापा बापा नमान तुका, जेजू सोमिया होगळा तुका. पवित्र आत्म्या स्तुती महिमा, पवित्र आत्म्या स्तुती महिमा. त्रिएक देवा करगामी दिव्या, त्रिएक देवा करगामी दिव्या. हात बारी आणि म्हणया हालेलुया हालेलुया. जिसम्या हालेलुया हालेलुया. बाबा खुदा आणि पवित्र आत्म्या हालेलुया हालेलुया. Worship you Lord. Hallelujah hallelujah. We adore and worship you. Hallelujah Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. अरदान माननी महिमा तुम सर परवेला तुझो मोग सुमिया विशेष तुझी वर्ती का कुल तमेनी आती कामान का वरदान तुम सो सुमी मरला में वरकोन के तामानो हालेलुया हालेलुया Zoom suonyela usuri kusalavi vol devachu taram ka sangta. Jesu Christace paripurnate varvi amka sumeistan kurpe voir kurpalabля. From his fullness we all received grace upon grace. Azami Bhagavan Cosmos आणि Damian दोघ रक्त साक्षी त्यांच्या विषयी आळकर्तसना आमकां कळटा कितली वर्ती सुम्याची कृपागी म्हणून. कॉस्मोस आणि डेमियन म्हणतात दोग जण जवळे जावन आसले ते अरेबियाच्या क्रिस्तांव जावन आसून टर्कीच्या सिसिलियान थंयसर एघे म्हणले कडेन धाकटेराची व्याप्त चलोवन आसले. दोगी धाकटेर जावन आसले पूण तांच्या सेवेक ते कांयच दुडू घेनातले. देखून रुप्यावीन आसले म्हणून ते नावाडिल्ले. हाचे सुवें ते आपल्या पिडेसांचे आत्मे बचाव करच्या कत्रेकतले. अजापी गूण करची तांची सकत आनी तांची भगेवोनचिनी जायत्या अनुभवर्त्यांक भावार्थाक हाडूंक पावली. पळया कॉस्मोस आनी डेमियन सुम्याच्या कृपेंत जियेल्ले. सुम्या खातीर आनी ताच्या रासा खातीर संपूर्ण तरेन आपणाकच समर्पण केल्लें. तांचे थंय देवाची कृपा विशेश तरान दिसून येता. जेजू क्रिस्त थंय आमकां कृपे वयर कृपा आसा. एक घडी बोर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. आज भगवान कॉस्मोस आनी डेमियन तांचे विशयी आमी नियाळ करतना आज सुमयाची कृपा आमी तांचे थंय पळयत आसतना देखतना आज आमचे थंय सुमयान कितली कृपा दिल्या. सुमयान आमकां कृपे वयर कृपा दिवन चलोवन व्हेला. आमच्या ह्या चलत्या जिवितान बेसान मिसावान आमकां कितेंच उणें करिनासतना तो सुमी कृपे वयर कृपा आमकां दिवन आज पर्यंत आमचे थंय विश्वासी जाल्लो. आमचे थंय सदांच विश्वासी आयच्या दिसांनी मुखारी जिणेच्या आमच्या खेर पर्यंत विश्वासी तो आसाचे विश्वासी पोवन तसो मोग ताची दया कृपानी हाडून त्या सुम्याक आमी अर्गां दिवया. ताची स्तुती करया. ताणें आमकां संपूर्ण तरान तकास दिला. आमी तांकां आमकां ताचे खातीर संपूर्ण तरान आमकां समर्पण करया. स्तुती करया. ताची कृपा आमी वाखनया. गावया आमी गीत आमच्या बुकान B63 पेज 70 अर्गां दिवया आमी सुम्याक हरसिया. ताळयो पेटोवन संतोशान आमी गावया. अर्गां दिवया आमी सुम्याक हरसिया. महिमेक ताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिवया आमी सुम्याक हरसिया. महिमेक ताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिवया आमी सुम्याक हरसिया. महिमेक ताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिवया आमी सुम्याक हरसिया. महिमेक ताचे आमी गितां गावया. सुम्याक आमी पळोवया. ताचेर दीस घालया. ताका महिमा सांग. ताणें आमकां दिल्ल्या कृपे ताणें आमकां दिल्ल्या बेसांवान ताच्या आदारान निरंतरी तो आमचे सवय आसून आमकां चलोवन व्हरता. ताका महिमा दिवया.
पर्वता कुशीन आमचे दोळे उबारया उंचायेतां देव आमचे मागणे आयकता पर्वता कुशीन आमचे दोळे उबारया उंचायेतां देव आमचे मागणे आयकता देखून अरिगांता का सासना सासना उपकारता सुबा उडिया देखून अरिगांता का सासना सासना उपकारता सोबा उडिया अरिगां दिव्या आम्ही सुमिया करसिया महिमेताचे आम्ही गीतां गावया अरिगां दिव्या आम्ही सुमिया करसिया महिमेताचे आम्ही गीतां गावया वय सुमिया तुका सर्गां दिता तुका नांव हाडटा हांव दिनवस हांव कित्याक तूं आमचो देव आम्ही तुझी परसा आमचे थंय तुजी दया आवडटी तूं निदानाय शेमेनाय वय आमचे थंय कितेंच तूं तुजी कृपा उणी करिनाय अशा कृपे खातीर तुज्या अविश्वासीपणा खातीर तुका आमी दिनवसा तुका नांव हाडटा हांव सुमिया तुजी स्तुती करता इस्रायेलाचो देव खंडीत निधना विस्नार प्रोजेक्टाचे केदीन साडिना इस्रायेलाचो देव खंडीत निधना विस्नार प्रोजेक्टाचे केदीन साडिना देखून अरिगांता का सासना सासना उपकारता सुंबा उडिया देखून अरिगांता का सासना सासना उपकारता सोबा उडिया अरिगां दिव्या आम्ही सुमिया करसिया महिमेताचे आम्ही गीतां गावया अरिगां दिव्या आम्ही सुमिया करसिया महिमेताचे आम्ही गीतां गावया वय सुमिया तुझ्या महिमेक सांव आसतली तुझ्या मानाक सांव स्तुती आमचे थंय आम्हा सुमेश संदय जशें कॉस्मोस आनी डेमियान तांचे थंय जाली रक्त साक्षी तुझे खातीर सुमिया रासा खातीर जाली आज आमकां तेच करपा तूं आमकां दी तुजी स्तुती करतले आम्हा सुमेसा तुज्या मोगान तुज्या कृपेन आमकां भर आमचे थंय तूं विश्वासी म्हणून सुमिया आमकां तूं कळीत कर We praise you, we glorify you Lord, bless your name. तासो विश्वासी मोग सासनाक तकता आमकां पयलोलो सोमी आमकां सांबाळता तासो विश्वासी मोग सासनाक तकता आमकां पयलोलो सोमी आमकां सांबाळता देखून अरिगांता का सासना सासनाक उपकारता सुबा उडिया देखून अरिगांता का सासना सासना उपकारता सोबा उडिया अरिगां दिव्या आम्ही सुमिया करसिया महिमेताचे आम्ही गीतां गावया अरिगां दिव्या आम्ही सुमिया करसिया महिमेताचे आम्ही गीतां गावया हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया सुमिया हालेलुया हाले हालेलुया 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 सुमिया हालेलुया अरिगां तुका सांव ओगळा तुका महिमा तुका स्तुती तुका हालेलुया कितलो व्हडलो आमचो समय कितली ताची कृपा आमची थंय आज भगवान कॉस्मोस आनी डेमियाना विष्णुमिनी आळतना आमकां कळीत जाता म्हणटात भगवान कॉस्मोस आनी डेमियान प्रमुख क्रिस्तांव जावन आसले देखून दया क्लेशना खाल दगदवणी आरंभ जाल्लीच तांकां कैद केलें नाना तरांनी तांकां दगदवणी दिल्या उपरांत तांचे दोगांयचें शीस कापलें तुर्तन तांचें नांव सगळ्या क्रिस्तांवां मदें गाजलें उदेंती तशें आसचें आमच्या पवित्र सभेनी
जायत्यो इगर्ज्यो तांच्या नांवाक समर्पिल्यो आनी आमी जाणां भगवान कॉस्मोस आनी डेमियन तांची नांवां सांतांच्या लदिनेंत सयत आज बरोवन गेल्यान. सांतांच्या लदिनेंत तांची नांवां आसात. तशेंच मिसाच्या रोमी महाप्रार्थनांत कुडसिल्ल्या जायत्या संतां पैकी ते निमाणे जावन आसात. आज भगवान कॉस्मोस आनी डेमियन विशयी कृपा सुमयान तांकां दिल्ली, तांणी गळसिल्ली हास्य देवाक सर्गार महिमा दितात. आज तांकां वखदां विकतेल्यांचे, केल्शी तशेंच वैज आनी ऑपरेशन करचे सर्जन आनी दांताचे दाक्तेर ह्या दोगांय बाबावांक आपले पात्रोन म्हणून मानतात. तशेंच हर्निया आनी मारीच्या पिडे वेळार तांची मजत मागोवन सभार जाणां घेतात. एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. तर सुमी आमचो विशयी कृपा ताची भगवान कॉस्मोस आनी डेमियनाक तांच्या जिवितांत तशेंच मरणांत ताका कृपा दिवन ताका साक्ष जावंक ताणें फावो केलें. आज आमकां आमच्या ह्या जिवितांत कितें कृपा जाय सुम्या कडेन आमी विचारया. आज प्रत्येक तरान आमी मागया. दगद आनी बगच्या हर एका भाव भयणी खातीर, सुम्या खातीर, ताच्या रासा खातीर, सुवार्ते खातीर. जेजू म्हणटा मतेव सुवांजला वस्वर 5:11 आनी 12 वोळ, मॅथ्यू 5:11 and 12. म्हजे पसत तुमकां अकमान सोसूं, दगदनी सोसूं, सर तरांची गडपां करून तुमचेर आड उलयतीत जाल्यार आनी ते आयकोंक तुमकां मेळा जाल्यार तुमी कितलीं भागी. संतोष आनी उल्हास पावा, कित्याक सर्गारा जावन तुमकां यथेश्ट प्रतिफळ तयार आसा. आमचो सुमी सगळें पळयता, आमचो सुमी सगळें जाणा. ताची कृपा आमकां तो दिता. मात न्ही त्या कृपेन आमी जियेतना मेळटा घडतना आमचे सुमे आसून हर एक तरांनी आमकां तो पावता. आज सगळ्यांनी बगच्या एक भाव भयणी खातीर, मिशनरी खातीर विविध गांवांनी विविध जाग्यांनी आसात. सुम्या खातीर जीव दितात, सुम्या खातीर सगळें सोंसतात, सुम्या खातीर अपमान निंदा चक्कड सोसून आसात. आमी आमच्या जिवितांत बेसांत मेसावांत जायतें सोसूंक आसा. सुम्याचो पटलाव करता आसतना दुसरी वाट ना. एकच वाट, ती अशीर वाट, खुर्साची वाट. अशें सुम्याक चड लागीं आमी आशाक सुमी आमकां फावो करता. आज आमकां समर्पण करया. आज आमचे कश्ट, आमची निंदा, अपमान सक्कड सुम्याक दिवया. भगवान कॉस्मोस डेमियनान तशेंच केलें. जिवितांत आनी मरणांत रक्त साक्षी ते जाले. आज आमी रक्त साक्षी जावया. न्हय आमचें रगत व्हरून बगार आमी म्हणटा रगत व्हरे नासतना आमी आमकांच मोरचें. आमच्या कुशेक, आमच्या स्वार्थाक आमी आमचेच खातीर जियेनासतना सुम्या खातीर आनी हेरां खातीर, रासा खातीर जिवचें. आनी कृपा सुम्या कडेन मागया. हें गदार आमी गायता आसतना आमचें समर्पण कर. सुम्याची कृपा आमी जोडून घेवया. सुम्याक सांगया, तुंच पुरो, म्हाका तुंच पुरो सुम्या. घेवया आमी गीत E9 page 112. तुंच पुरो, म्हाका तुंच पुरो, तुंच मोसो गवळी बरो. तुंच पुरो, म्हाका तुंच पुरो, तुंच मोसो गवळी बरो. पोस करताय तूं दिवन सोरो, दुस्माना तावन कर पारो. पोस करताय तूं दिवन सोरो, दुस्माना तावन कर पारो. तुंच पुरो सुम्या, तुंच पुरो, तुंच
mozo goli khoro tuns puro somia tuns puro tuns mozo goli boro वही समय तू आमकां पुरो तुजी कृपा आमकां पुरो जशें तुवें भगवान पावलाक म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो My grace is sufficient. आज समय तीच कृपा आमकां तूं दिताय हय समय आमकां तूं वाट दाखयताय तूं आमकां सत वाट आनी जिवे तूं जावन आसाय त्या वाटेन आमकां चलयता आज आमकां बडयता तुका कितें आमकां आमचें तें आसा आज समय तुज्या राजाचें न्हय आसलें सगळें तुमकां तुज्या मोगान आमकां बर कृपेन बर तुजो आदार आमी घेवन जियोंक समय आनी एक दीस भगवान कॉस्मोस आनी डेमिया बरी तुजे सरशी आमी पावो ते सर्गा राजांत आमी आसो समय कृपा दी आमकां आमचे खातीर आमी मागता आमच्या कुटुंबा खातीर मागता मोगाच्या मनशां खातीर मागता जांचे खातीर आमी मागता म्हण बसायल्ले आसा तांकां सुम्या समर्पिता तुजो आदार आमी लालयून मागता भावार्थान मागता सुम्या तुन सादार माका तुन सादार तुन सरगार पावोंचेंदार तुन सादार माका तुन सादार तुन सरगार पावोंचेंदार वाट सुकलेल्यां तुन स्फुडार पातकी मनशांक माफुदार वाट सुकलेल्यां तुन स्फुडार पातकी मनशांक माफुदार तुन सादार सोम्या तुन सादार तुन सरगार पावोंचेंदार तुन सादार सोम्या तुन सादार तुन सरगार पावोंचेंदार आमी मागया सोम्या आमचें सर्वस्व जावन आसा आमकां आदार आनी कृपा तोच दिता आमच्या जिवितान कश्टान सयत तो आमकां दिता ताणें म्हळां तुमी भियोंचे नाका खंत करची नाका तुमी कळवळचे न्हय म्हजेर विश्वास दवरा देवाचेर विश्वास दवरा संवसारान तुमकां खंत बेजाराय आसाच देरगे हांवें संवसाराचेर जैत वेला आज आमी आमच्या भावार्थान बरवशान सुम्याच्या आदारार कृपेन आमी जियेतना खरी एका कश्टांचेर खरी एक त्या देवसराच्या कुतंत्राचेर सुमी आमकां जैत दिता देखून आमकां आज भेटोवया आज विविध राष्ट्र आमी भेटोवया खंय झुजां सगळीं आसा ती सगळीं शांती समाधानान बदलूं म्हणून त्या फुडाऱ्यांक मुखेल्यांक आमच्या कुटुंबान कोणी कश्टा संकश्टांत आज आसा पिडेंत वायटान गुलामपणांत आसात भेटोवया आज सबार तरांचे कश्ट आकांत अक्लास आमच्या कुटुंबाचे तो सैतान जुस्सा आमकां सुम्यातान पयस करूं आमची कुटुंबान आस करूं आमचे संबंध विभाड करूं पूण सुमी म्हणटा हांव आयलां जिवीत मेळो म्हणून बरोवन वमतुच्या मापान सुम्यान आमकां जिवीत सोडून दिलां तर सुमी आमचे समोर त्या सुम्या समोर आमी आसा वी आर प्रेजेंट टू हिम तो आमकां पळयता सगळी मागणी करचो आमी सुम्याक भेटोवया आमी मागया भावार्थान विश्वासान मागया आमचो बरवसो सोडो म्हूण मागया विविध भाव भयणीक जागोनाक आमी मागता भेटयता असे दिसभर कंगाल निराश जाल्ले सुमी तांचे थंय बरवसो आसा करूं म्हणून ती सुम्याक वळखून आनी जायशें करपा तांकां लाभो हर एकल्या खातीर आमी मागया समर्पण करया तुंस फावो म्हाका तुंस फावो तुंस मोजे वाटेक दिवो तुंस फावो म्हाका तुंस फावो तुंस मोजे वाटेक दिवो जीव दिलोय धांवडावन काळो परवशाचे कीन फांको जीव दिलोय धांवडावन काळो परवशाचे
Oshache kilfanko Tuns pavo somia tuns pavo Tuns moche vatek divo Tuns pavo somia tuns pavo Tuns moche vatek divo Tuns sadar somia tuns sadar Tuns sargar pavon chendar Tuns sadar somia tuns sadar Tuns sargar pavon chendar Tuns puro somia tuns puro Tuns mozo goli boro Tuns puro somia tuns puro Tuns mozo goli boro चलिए हाथ बारियां स्तुति कर्मा के हम हालेलुया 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 एक तस्वा मागनी बढ़या सुमियम शेर बेसाऊंगा लो आज वो सुमियम कृष्णावनम का आशीर्वादित कर तुझे से मुलवंत नावान सुमियास अरियकम शे मागनी तस्वा आज सुमिया पिडेश केंद्र सल्ल्याम आज कष्टा संकष्टांग संपूर्ण वाइट आ गुलाम पनांग सल्ल्याम सुमिया कुरुपादी तुझे नावान अमी मागता हूँ I bind all spirit of evil, all sickness, all that is not of your kingdom, Lord, be bound. Shigidam Shidam Shagarani Kutmani Asa Sambandanasa Circle Bandizal and Sound Jakursagi Abri Jakursar Tanam Kantuin Zais on the line Amkan Chivis on the line Kurpe Void Kurpas Adi Kurpas Vala Shikar Am Shidin Kaulo Martela Bavartan Vishwasanas Lagin Searches Mesa Am Shinkutmam Chamoga Chandari Ekam Cherastram Sodesh Am So Gam Samya Hari Ekam Chamesam Pratik Tananas Missionary Gadir Maktam Kasagdani Sastalangadir Maktam Zashi Kurupadi Valaiti Kurupa Sumya Sakaramendam Tisurunich Kurupa Valom Vishes Kurupa Valom Cosmos Demianate Sumya Disuna Ilidi Kurupam Shadayazison to come by my sound. We pray this prayer, Lord, in your mighty name. Amen. विशेष तस्वांग दिराज हमें मक्ताओं अमची तस्वांस बड़ी तस्ना सुमेच कृपा दराल मपान आसमी घेतना स्वीकार करतना मागे आम्ही आज जन्म दिवस आचरण करतल्या बसोत बर्थडे ब्लेसिंग दिलीप हेराल्ड डिसोजा लंडन रॉन्सन वास निडोडी स्टीफन जोसेफ डिकुन्ना अंधेरेबाइल फियोना डिसोजा अंधेरी गॉडविन विंस्टन वास Fiona D'Souza, Marol, Mumbai, Errol Vijay Morris, Bondel. Kazarach anniversary, 26th wedding anniversary, Zina Navin Saldana, Valencia. Argandiyon ko, amchikade anga service Arlans, Jacinta Mascarenas, Thane, Jennifer Sarao, Nidodi, Reshma Fernandez, Kundapur, Sir Besawani Upkar Melakatir, Lovista D'Souza, Modentar, Alvin, Benny Raskina Mulund, Paul D. Almeida Nikutam Wasai, Jesu Balkacha Manag, Monica Siquera, Thane West. And Jesu Amcha Upkarangatiraz Sevak Pratik Taranara Gandhivya. Ani Vivit Gurzo Tesawa Asame Bedita, Angasaraili, Amchigare Magnevisar Lang Bedita Sana Pratik Taran, Ami Makta, Mukladisani, Amka, Imchaptia, Angasar Anniversary Asa. आमच्या मंदिराची 20 वर्सां आमी संपयता 20 आनी 1 वर्साक आमी मॅट करता 21st एनिवर्सरी ऑफ द सेंटर 3, 4 आनी 5 तारीख ब्रेस्तार शुक्रार शनिवार विविध जण ह्या दिसाक लायक भाव हांगासर येतात आमचे सवय मेळोवन आमकां मागण्याक आदार दिवंक आनी सबार जाणां हांगासर एकठांय जावची आसात विशेष कृपा ह्या मंदिराचेर येदोळ आयिल्ल्या सुमेस्थांचेर आनी मुखार येवच्या सुमेस्थांचेर सुमे हांगासर वतूं हे मंदिर कृपेचें जावं म्हणून ते मुखले दीस बेसांवांचे सुमेस्थान जावं दी म्हणून आज आमी मागया 3, 4 आनी 5 तारीख आमची एनिवर्सरी शनिवारा सगळो दीस आनी रात नायट विजील सकाळीं आयतारा सुवरार आमचे मागणे आमी अखेर करता त्या पासत आमी विशेश सरान मागया तशेंच सर त्या सवां खातीर आश्विन आनी कुटुंब कॅनडा प्रेयर्स फॉर रिटर्न बॅक पयशे पाटी मेळचे खातीर डॉमिनीक डिसोजा दुबाय त्या वतीन जाल्ल्यान स्वामी उडास करता वनिता वास
Jacob, Mira Road, Kutman Salilangatir Veeravas Nidodi, second death anniversary. Anna Rojin, Romeo de Silva Savantwadi, Sorat Myagatir Ashwinani Kutam, Canada, 90th birth anniversary. George Paul Fernandez Vasai, Pulgatin Lat Myagatir Mevi Miranda Santagatte, Agnes Sikvera Pakshikare, Santan Fernandez Kankanadi, 82nd birth anniversary. Valerian D'Souza, Orlem, Mumbai. Departed soul of David Gomes Anikutam by Apolline Gomes Todambil, Sir Gutman Sarilangatir, Gilbert Castellino Shirva, Diana Seema Tiwari, Valerian D. Almeida, Gilbert Sikvera, Saudi Arabia, Marcelin Pinto Beltangadi, 9th death anniversary. Lily D'Souza, the shin soul of Mark D'Souza, Mumbai, Malad, Lily Fernandez Malad, the shinse death anniversary. Jerome Tauro आणि Florin Tauro मडंतर. त्या सवासवे आमची त्या सवां बेटोन दिमिगल्या सुमेचे आशीर्वाद आम्ही भक्तीपणे आज सोडून घेऊया. ये 65 पेज नंबर 47. सौम्यतय आम्ही संतोष पाव्या तासो प्रीत मोगनियाळ्या आमचे थंय ताची काकूत पग्या महिमा ताची काव्या सर्वेश्वर आमचो रसनार आणि आमचो सांभाळणार क्रिस्ताच्या कुटामोकांत उघडला नवें जिवीत देखून बिनवाशी काळजान संभ्रम्या हे बलिदान बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आज आम्ही सांत कॉस्मोस आणि डेमियनाचे स्मरण करता. तांणी तांच्या जिवितांत दाखतर्गेची व्याप्त करणं सबार लोकांक जेजू सरशी हाडूंक ते एक आदर्श जाले. सबार अनुभवर्त्यांक ते जेजू थंय हाडूंक एक संकेत जावन मुखार सरले. ते दवळ्ळे जावन आसात म्हणले संप्रदाय आमकां सांगता. तशेंच तांचें जिवीत पळोवन सबार जण तांकां तांचे आदर्श म्हण मानतात, पात्रोन म्हण मानतात. कोण वखद विकतात, कोण ऑपरेशन करतात ते दाखतेर जावं, कोण कॅल्सी जावं, अशे सबार जण तांकां तांचे पात्रोन म्हण मानतात. समाजींत चड आनी चड प्रभाव जोडले हे दोनी सांत आमकां आज आमच्या जिवितांत आदर्श जावंक आमी तांचे तावन शिका जाय. तर मोगाळ भाव भयणीनो, तांचें जिवीत आमी पळोवन घेवया आनी आमच्या जिवितांत कसली बदलावण जाय की म्हणलें आमकांच आमी विचारया. आमी खंयच्याय रितीनी देवा तावन पयस गेल्या तर जाल्यार ताजे मोगसणें मागून आमी सर्व सांगता म्हणया. हांव पत्की सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदरून आनी बरें सोडोवन हांवें जायतीं पथकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बघे हांव सदां संवकार मरये. सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक
आणि तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सौम्या काकळूत कर, सौम्या काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, सौम्या काकळूत कर, सौम्या काकळूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा या संवसारांत संगता जल्माल्या कॉस्मोस आनी डामियन जोड्या भावांक क्रिस्ती धर्मापासो तो संगात रक्त वारयल्या उपरांत ससनाच्या जिविताक संगता जल्मांक तुवें फावो केलें. त्याच परी आमकांय नवो जल्म घेतलेल्या तुज्या भावांक या संवसारांत संगता जेजूक गवाय दिवंक आनी सर्गार संगता तुझे सुख भोगोवंक निर्मी आमच्या समया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. उपदेशकाच्या पुस्तकांतले वाचप. उपदेशक म्हणटा, व्यर्थच व्यर्थ. मनीस ह्या संवसारांत परिश्रमान करता त्या वावरा वरवीं ताका कितें फायदो? एक पिळगी वेता आनी एक येता, पूण पृथ्वी शाश्वत रावता. सूर्य उदेता, सूर्य अस्तमता, उपरांत आपूण उदेता त्या स्थानाक तो वेगी वेगी वेता. वारें दक्षिणेक वेता, उपरांत उत्तरेक घुंवता. वारें घुंवून घुंवून वेता आनी आपली भोंवडी परत सुरू करता. सगळ्यो न्हंयो दर्याक वेतात, तरी दर्यो भरना. ज्या जाग्याक न्हंयो वाळटात त्या जाग्याक त्यो वाळत आसतात. सगळ्यो वस्तू उपगोन हाडटात आनी ती वर्णूंक उतरां पावनांत. दोळे पळोवन पळोवन तृप्त जायनात, कान आयकून आयकून दादोशी जायनात. जे आसलें तें आसतलें, जे केलां तें करतलें. सूर्यपंदा नवे कांयच ना. पळया, ही एक नवी वस्त. अशें खंयचे वस्तू विशीं म्हणूंक जाता? आमच्या काळा प्रास भोव आदी ती आसली. आदल्या काळार जियेल्ल्यांचो उगडास आतां ना. फुडल्या काळार जियेतल्यांचो उगडास तांचे उपरांत येतल्या मदें आसचो ना. देवाचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंस आमचो आसरो. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंस आमचो आसरो. मनशानो पाटी वसा अशें फर्मान दिवन मनशांक तूं परत्यान मातयेक पाटी व्हरताय. 1000 वर्सां तुजे दृश्टेन येवन गेल्ल्या कालच्या दिसा वा रातीच्या एका पारा सारकी. श्लोक. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंस आमचो आसरो. तूं मनशाक उदकाच्या लोटा परी ओडून व्हरताय. ताची जिणी एक सोपान कशी. सकाळींच्या अदेसाक जीव जातल्या तना परी दीस उदेताना ते जीव जावन फुलता. दीस बुडताना ते बावून सुकता. श्लोक. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंस आमचो आसरो. आमचे दीस मोटवे म्हणून आमकां विसरूंक दिनाका. तेदवा आमच्या काळजाक मेळटली जनवाय. सर्वेस्परा बदल तुजे मन. केदोळ पर्यान रागार रावताय.
तुज्या साकरांची तुका बिरमत दिसूं. श्लोक. सर्वेस्परा संततीच्या संततेक तूं आमचो आसरो. दीस उजवाडतना तुज्या मोगान आमकां बर. अशें आमच्या जिणेच्या हर एका दिसा आनंद उल्हासान आमी बरचांत. सर्वेस्परा आमच्या देवाची दया आमचेर देवूं. आमच्या हातांचो सर्व वावर सुफळ कर. श्लोक. सर्वेस्परा संततीच्या संततेक तूं आमचो आसरो. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. हांवूंच वाट, हांवूंच सत आनी हांवूंच जिवीत म्हणटा सुमी. म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानच बापाशी वसूंक जायना. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. तुमच्या सोवे आसो. भगवंत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. त्या दिसांनी घडिल्ल्या सर्व संगतीची खबर हेरोदू उपरायाच्या कानांत पडली. तेदवा ताका ताचे विशांत कितें चिंतचें म्हणून कळ्ळें ना. कारण थोडे जण जुवांकू जिवंत उठयला म्हणटले. हेर थोडे एलिया दिश्टीक पडला आनी थोडे पुर्विल्या प्रवाद्या मदलो एकलो जिवंत जाला म्हणटले. पूण हेरोद म्हणालो, जुवांचें शीस हांवेंच कापायिल्लें. तर हो कोण जायत? हाचे विशयान कितें सक्कड हांव आयकतां. देखून जेजू खुद्द पळोवंकू तो आशेतालो. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. शुभच्या उतरा वरवीं बुकसूपात कामची वाडोवपाक आमचो. क्रिस्तताई म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, एक दीस ही एक व्यक्ती अंगडी घरचो सामान हाडी जाय म्हणून, रांदपाचो सामान हाडी जाय म्हणून अंगडी वेता. ताणें थोड्यो वस्तू खाण गेल्यो आनी वस्तू खाण घेवन तो घरा येवन त्यो उक्त्यो करून पळयता आसतना एका सामानांत ह्या वस्तूंत ताका एक सिल्वर कॉयन मेळटा. ते सिल्वर कॉयन पळयल्लो वो व्यक्ती ताका ताच्या मोतींत दोन तरांची बोगणां येतात. कशें आमा सर्वांतय दोन स्वभाव आसात. एक बरो स्वभाव आनी एक पाड स्वभाव. अशें हाज्या मोतींत ही चिंतना उपजोवंक सुरू जाली. ताजो बरो स्वभाव म्हणा लागलो, धर्माकच बरें एक सिल्वर कॉयन मेळ्ळें, म्हाकाच दोन खाण घेता, कोणायकी सांगना. पूण पाड ताजो स्वभाव म्हणटा, तुका दवर, एखाद्या वेळा कोणायकी कळत जाल्यार तुजें मेळिल्लें तें सगळ्यांक कळटलें आनी तुवें दुसऱ्यांक दिजय पडटलें म्हणून. असो बरो स्वभाव म्हणटा, तुवें करची ही सूख व्हरून फाटीं दी. पूण पाड स्वभाव म्हणटा ताका, न्हय, तुकाच दवर. अशें ताज्या मोतींत सबार चिंतना आनी बोगणां रातभर ताका दसलीं. आनी तो कितें करचें म्हूण कळनासतना तें नाण्या व्हरून या कॉयन व्हरून त्या अंगडेकाराक परतून फाटीं दिता. तो अंगडेकार अजापता, तुका मेळिल्लें इतलें अपुरबायेचें दिर्वें तुवें तुज्या घरच्या सर्व कामाक यूज करून बऱ्या तरान यूज करवेतें आसलें, उपयोग करवेतें आसलें, पूण तूं अन्न फाटीं दिताय. तेन्ना तो सांगता, म्हज्या मोतींत जाल्लें झगडें
बऱ्या सवया विशयंत आनी पहाड सवया विशयंत. मोगाळ भाऊ भयणीनो, आमच्या सर्वांच्या जिवितांत असली स्वभाव आसतात आनी आमी पातक केल्ल्या वेळार या वायट आदारल्या वेळार आमच्या मतींत एक झगडें सुरू जाता आनी तें झगडें आमकां शांतीन रावोंक दिना. आमी केल्ल्या पातकांत आमकां थोडे फावटी अस्तव्यस्त जिवीत पळोवंक मेळटा. आमी शांतीन जिवोंक जायना. आमच्या मजगत आमी पळयता कितल्या नमणेचें झूज आमच्या मतींत चलता. राती न्हिदल्या वेळार न्हीद पडना. या खंयचें काम आमी करूंक वेता त्या बऱ्या तरान पोंताक पावोवंक जायना. हेच्या वांजलांत आमी पळयलें हेरोद आतां इतलो अस्तव्यस्त या डिस्टर्ब जाला की ताका लोकांन आयकल्लें, लोकांन सांगिल्लें आयकता आसतना ताच्या मतींत भक्ती आसा की हांवेंच जुवांची तकली कापयल्ली आनी ताका मरणाक गेल्लो. पूण आज परतून खंय जावन आयला कोण ना. लोकांची महत्कार्यां, ताजी महत्कार्यां लोक सांगता आसतना ताका कितें करचें म्हूण कळलं ना आनी तो ताच्या जिवितांत ती भोगना आज आमी आमच्या वांजलांत आमी आयकलें. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी आमच्या जिवितांत असले साबार संदर्भ पळयता. ह्या संदर्भांत आमी पयस वचत जाय तर जाल्यार आमी स्वताचें जिवीत जिवोवंक मुखार सरा जाय. कशें कॉस्मोस आनी डॅमियनान तांच्या जिवितांत जेजूचें देह घेवन हर एक आयिल्ल्या व्यक्तीक ताजेंच रुपणें तांणी तांच्या व्याप्त मुखांतर दाखोवन दिलें. आमी आमच्या जिवितांत जेजूचें रुपणें हेरांक दाखय जायत जाल्यार बरीं कामां करूंक मुखार वचोंक जाय. केदाळ आमी बरीं कामां करता, धैर्यानी देवाचें उतर परगट करूंक आमी मुखार सरता. आज ह्या मेसाच्या बलिदाना वेळार आमी आमकांच पळोवन घेवया आमी खंयच्या रितींनी देवाचें उतर परगट करूंक मुखार सरवेत. C25 page 104. काणगे बापा यो काणिको भुरग्यांनी तुज्या मोगान भेटोवचो उंडो वायन घेवन तुजेशी आयल्या आमकां सामी तुका काणीक जावन दिता जिवीत कर हे नंदन भक्तीन परता माया मोगन सदां जियोंक बेसांव आशेता काणगे बापा यो काणिको भुरग्यांनी तुज्या मोगान भेटोवच्यो. म्हज्या भाव भयणीन म्हज्यानी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वस्पर मानून घे. प्रितीच्या बापा खुर्सार रगत वारोवन आनी जीव दिवन सगळ्या पयलो जेजू तुज्या मोगाचो साक्षी जालो. ताचे फाटल्यान त्या मोगाक गवाय दिवन तुज्या रक्ता साक्षींनी सोंसलेल्या मरणाच्या उगडासाक जेजूच्या कश्ट मरणाचो तो यज्ञ आमी तुका भक्तीन समर्पिता. तो तूं दयाळायन मानून घे आनी आमकांय तुज्या मोगाची साक्षीदारां जावंक करपा दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं, तुमच्या सवय आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वातय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या रक्त्या साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपलें रगत वारोवन तुजी पवित्र पदवी दाखयली. हेच परी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमचे असक्तायेंत
क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं तुझे बोळ संपूर्ण परजळताय. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वीमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायतां. पवित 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 दरबारांचो सर्वेश्वर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर्म आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपले खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. तेच पर्यंत जवान जात आसतना खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्या आनी ससनीक खरराचें हें रगात. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावरतसो गुट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन सारा. जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका पृथ्वीमुगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवो सोदून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी दिसत्या खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मुरये देवाचे माये संगती, भगिवन जुजे तुसो निश्कलंक पती, भगिवन धर्मदूत, भगिवन आर्नल्ड जॉन्सन, जुजे फ्रिनाडा मिर्शाशिबरेचे सर मार्तीर, भगिवन कॉस्मोस आनी डेमियाव आनी सर्व भक्ता संगाती ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन.
आमच्या सडबंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान त्रेकतेल्यान आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरदोतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांच्या न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं, तुमच्या इसवे आसूं. माया मोगासून एक वर्ज गुर्तू जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयलीं आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत सवतल्या आमी समेस्तांक ससनाचें जिवीत मेळो. आमेन. D13 पेज 142. तुमसो रसनार सोम्या, तुमसो आधार, तुमस म्हज्या काळजां सोम्या सदांच कर बेडार. जिविताचो ओंडो तूं सगीत हांव देवलो, संवसाराक ससनीक जीव दिवच्याक बापान तो धाडलो. तुज्या लागीं येता तो केदीस भुकेव सोना. तुका सत्मानता तो केदीस ताणेव सोना. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, भगवान कॉस्मस आनी डॅमियन रक्त साक्षांचो उगडास करून तुज्या मोलेक देणे जेजूचे मांस आनी रगत दिनवाशे काळजान आमी आतांच घेतला. या देण्या वरवीं आमच्या जिणयेच्या कश्टाक अंत मोदें तुज्या शांतींत आमकां सांबाळ आनी सर्व तरांच्या ताळण्यांचेर तुज्या आदारान आमी जैत वेल्या उपरांत सर्गेंच्या आनंदाचो मुकुट घेवंक आमकां फावो कर. या आमी मागतां जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या इसवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सगळ्या काळजांक सोम्या तुका नवाडटा. सगळ्या मनान तुजो उपकार नियाळटा. अर्गां तुका होगला तुका स्तुती तुका वंदन तुका.